खेल मंत्री श्री रमेश तवडकारान गोयच्या सांस्कृतिक दायजाचो प्रसार आणि कलाकारांकाक आधार दिवपा खातीर सुरू केल्या उपक्रमांची माहिती प्रसार माध्यमांकाक दिली. योजने खातीर जाहीर जाल्लो आसा आनी ह्या संदर्भात विस्तृत म्हायती दित आसतना म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की 2012 ते 17 ह्या कालखंडा भितर हांव स्वताक ट्रायबल मंत्री आशिल्लो आनी म्हाका दिसता त्या कालखंडाक आमी सादारणशे 22-23 योजना आमी डिझायन केल्यो आनी ताची इम्प्लिमेंटेशन सुरवात केल्लें आनी त्या योजना फाटल्यान की प्रत्येक समाजाक आशिल्लें दुख्ख पिडा आणि तातूंतल्यान त्या एखाद्या मनशाक कसो वयर हाडपाक येता, त्या समाजाक कसो वयर हाडपाक येता ह्या दृश्टिकोनाच्यान विचार करून त्यो आमी स्किमी काडिल्ल्यो आनी तातूंतलीच एक योजना म्हणजे मातृत्व योजना म्हणजे फर्टिलिटी योजना की ताका म्हणजे IVF योजना. ह्या योजने अंतर्गत म्हणजे समाजामध्ये असे एक म्हणजे जे इलिटरेट अशिक्षित जे लोक असताले आणि तांचे मध्ये एक भावना अशी असताली एक जोडप्याक समजा भुरगें जालें ना आसत जर जाय जाल्यार ताका वांज म्हणटाले, ताका घाडी देवतार बाकी ह्या सगळ्या लोकां कडेन म्हणजे भुंदू बाबा हांचे म्हणजे अशें हाजेर श्रद्धा आसताली आनी त्यामुळे की आज सायन्स इतलें प्रगत जावन सुद्दां ताजें योग्य ट्रिटमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ताजे शोध लावप किंवा ताजें समजून घेवप अशें प्रकारची गजाली करिनाशिल्ले आनी त्यामुळे परत तो दादलो आसतालो परत दुसरे लग्न जातालो आनी तातूंतले समाजामध्ये एक मोठी समस्या निर्माण जाताली की बायल कशी तरी जगताली आनी हाचोच विचार करून 2012 ते 17 ह्या कालखंडा भितर की ह्या लोकांक अवेर करपा खातीर आनी तातूंतल्यान जे आज मेडिकल ट्रिटमेंट ज्यो आसा ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो कितल्यो अवेलेबल आसा आनी कशा तरी मेळूं येता हाचो विचार करून जो आसा न्ही आनी ह्या प्रामुख्यान ट्रायबल कम्युनिटी भितर ह्यो सगळ्यो गजाली दिसताल्यो आनी ताचोच विचार करून जो आसा न्ही की आमी फर्टिलिटी योजना की आमी त्या वाटेर घातली आनी ताचो परिणाम जो आसा अवेरनेस म्हणून आसा न्ही म्हणजे आसा जवळ जवळ 60 पेक्षा वयर अशा हांकां जोडप्यांक ताजें ट्रिटमेंट घेवन भुरगीं जाल्लीं आसा. म्हाका दिसता की 10 अशे प्रकारचे जोडपे आसतले की तांकां ट्विन्स जाल्ले आसा की तातूंत एक बरो रेशियो जो आसा न्ही जे सगळ्या गजालींनी दिसता पडटलो आनी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की म्हाका दिसता संपूर्ण भारतांत जे आसा न्ही अशी एक इनोवेटीव योजना ज्या योजने खातीर एखादें सरकार ट्रिटमेंटा खातीर 5 लाख रुपये खर्च करता अशा प्रकारे भारतांत खंयच्याच राज्याक नाशिल्ली त्या वेळाचेर म्हणजे 12 ते 15 आज एखाद्याक नवीन जे सगळ्या म्हणजे मेडिकल क्षेत्रामध्ये आसा न्ही सरकार किंवा अन्य ते आज आयिल्ले आसा त्या वेळाचेर नाशिल्ली पण ह्या सगळ्या गजालींचो विचार करून जो आसा न्ही म्हणजे आमी सुद्दां ह्या सगळे कडेन बऱ्याच वेळाचेर आमी सांगताले लोकांचेर आनी त्यामुळे ह्या एजन्सीन जी आसा ती मानून घेतली आनी त्या एजन्सीन आमकां की एक विशेष अशी योजना अशें म्हणून जी आसा ताका सिल्वर एवॉर्ड दिल्लो आसा आनी म्हाका खूब सांगपाक आनंद दिसता की अशा प्रकारच्यो दुख्ख पिडा समजून घेवन ज्यो आमी योजना केल्यो की ताजे खऱ्यांनीच जे आसा न्ही भारतांतले अनेक संस्था भारत सरकार ते भारतांतल्या अनेक संस्था संस्थांनी दखल घेतली आसा त्यामुळे एक प्रकारे आमकां काम करपाक प्रोत्साहीत जाल्लें आसा आनी एक अर्थान जे आसा न्ही गोंय सरकाराक खरें म्हणजे तो एक मान सन्मान आसा. गोंयाक ही इनोवेटीव योजना सुरू जाल्ली आसा आनी ह्यातून जे सर्वसामान्य मनशाक एक प्रकारचो दिलासो दिल्लो आसा त्यामुळे म्हाका निश्चितपणे एज एक मंत्री म्हणून त्या वेळाचो मंत्री आनी आज मंत्री म्हणून जो आसा न्ही म्हाका गर्व आसा की ह्या सगळ्या गजालींचेर जे विशेष करून ज्यो योजना काडल्यो ताजे खातीर की समाजांतल्या दुख्खी पिडीत मनशाक जे आसा न्ही एक अपलिफ्ट करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान हें काम योग्य दिशेन चल्लां हाजे खात्री म्हाका आज मेळिल्ली आसा. ती स्कीम अजून चालू आसा आज ताजे अवेरनेस चड आसा की त्या वेळाचेर आमकां सादारणचे 2-3 वर्सां ताजे अवेरनेस करपा खातीर खूब लोकांक सांगची पडलें. आज ती स्मुथली चल्ली आसा आज तशें अडचण खंयचेच आनी आज कशें आज आमी वेगवेगळे हॉस्पिटलांनी ताका एम्पॅनर केल्ले आसा. आज विशेष करून आमच्या GMCक सुद्दां जी ही फॅसिलिटी अवेलेबल आसा आज पूण त्या वेळाचेर न्ही आत्तां ही स्कीम ट्रायबल लोकां खातीर नाही ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याची योजना ट्रायबला खातीरच आशिल्ली की ती योजना दुसरे अन्य म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान करपाक आमी आमचें काम जे ते सरकारान दिसता पूण आमी म्हणजे समाजांतले दुख्ख पिडा ही विचार करून जो आसा न्ही अशें एक समस्या आसा हाचो विचार करून जो आसा न्ही की ती हाचेर म्हणजे विशेष करून जे आसा न्ही
की त्या भायर एक वांद म्हणटा वताले ताका झाडी देंवता बाकी सगळे अशे बंधू बाबा आसा हाजे कडेन लोक वताले म्हणजे प्रॉपर सायंटिफीक ट्रिटमेंट जी घेवपाक जाय ते घेवपा खातीर म्हणजे एक प्रकारचें एज्युकेशन कमी आसल्यामुळे एक तरेचे खंयच्या अशा हाजेर बंधू बाबा किंवा मारू देवता हाजेर लोकांची श्रद्धा आसल्यामुळे जावं शकता तातूंत जे लोकांक भायर काडपाच्या दृश्टिकोनाच्यान आनी खरें एक फॅक्ट जो आसा न्ही तो लोकांक दाखोवन दिवपाच्या दृश्टिकोनाच्यान आनी ताणी विश्वास करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पात्र ठरले आज म्हणजे त्या वेळाची ती आमकां खूब चॅलेंज आशिल्ली पण आज ताची अवेरनेस खूब मोठे व्हडून जाल्लें आसा की अशें जावंक शकता हाजी खात्री लोकांक मेळटा आता पर्यंत कितक्या लोकांक लाभ जालो आसा आतां पर्यंत 300 जवळ 350 एप्लिकेशन आमकां आयली हय आनी तातूंतले सादारणशे 60 जाणांची प्रत्यक्ष ह्या सगळ्या हाजो फायदो घेवन जे आसा न्ही तांकां भुरगीं जालीं आनी तातूंतले 10 जाणांक जे आसा न्ही ट्विन्स जाल्ले आसा म्हणजे गोंयांतल्या खंयच्या हॉस्पिटलांनी ट्रिटमेंट म्हणजे हें करता म्हणजे गोंयांतले सादारणशे 3-4 हॉस्पिटल आमी 7 एम्पॅनल हॉस्पिटल प्रायवेट हॉस्पिटल आत्तां आयली ती GMC गेल्ली आसा पयलीं GMC नाशिल्ली की आमचे गोवोरमेंटाक नाशिल्ली सरकार कितके पयशे दिता म्हणजे cost? आनी ह्या योजने अंतर्गत वेगवेगळ्या फेजीचेर अप टू 5 lakhs पर्यंत जे आसा न्ही की ताका त्या योजनेक आमी प्रोविजन केल्लें आसा कांय जाणांक 5 लाख लागता कशें अशें ना पण हायर लिमीट जे आसा न्ही 5 लाख पर्यंत ताचे त्या प्रायवेट हॉस्पिटलांनी 5 लाखाचे जर वयर गेले जाल्यार मागीर नाही आमचे कडेन वयर गेल्ले जाय ती अशी केसीस आमचे येवंक ना म्हणजे ताजे पेक्षा चड लागले अशें केन्नाच येवंक ना आमकां पण आतां पर्यंत जे आसा न्ही लोकांनी की ताजो म्हणजे हायर सायडीन जे आसा न्ही 5 लाख कोणाक 3 लाख लागले कोणाक 3.5 लाख लागले कोणाक 4 लाख लागले म्हणजे हांव कितें ट्रिटमेंट घेतले पण हितून कितके जाणांक तेजो लाभ जालो असो कितके तेच सांगता आतां पर्यंत आसा न्ही 60 जाणांक सारको लाभ जालो आनी तातूंतले 10 जाणांक जे आसा न्ही ट्विन्स भुरगीं जाली आनी एप्लिकेशन आमचे जवळ 350 एप्लिकेशन आयली आता हेजो एक विशय की आतांचे जे हें आसा म्हणजे लोकांची जी राहणीमान आसा त्या हितून चडशे जाणांक म्हणजे लेट भुरगीं जाता किंवा थोडी कितें जाता न्ही ती सुद्दां एक गोंयाक देशभर एक समस्या आसा आज जर आमी पयर म्हाका आमचे मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटिंगेक म्हाका आमचे GMC जे गायनीक जे स्पेशलिस्ट आसा तांणी तांचे बरोबर मिटींग आशिल्ली ह्याच योजने संदर्भांतली तांचें म्हणणें आशिल्लें की गोंयचो रेशियो जो आसा 1.3 आनी नॅशनल जो रेशियो आसा तो 2.2 आनी त्यामुळे म्हाका ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ह्यो गजाली आमकां करणें कित्याक गरजेचें आसा आज अनेक प्रकारच्यो समस्या म्हणजे आज आमी पळयले आसा जायते समाजा मदीं आसा न्ही जे आज म्हणजे कांय जाणांक भुरगीं जल्माक घालपाचें ना अशेय मानसेचे लोक आसा कांय जाणांक एकच भुरगीं जल्माक घालपाचें आसा कांय जाणांक अशा प्रकारची समस्या आसा त्यामुळे एक ह्या सगळ्या गजालीचेर आसा न्ही म्हणजे फुडें एक मोठी समस्या निर्माण जावंक शकता आनी ती जावची न्ही त्या खातीर जे आसा सगळ्यांनीच आमी केअर घेवपाक जाय आनी त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता ही योजना आमी त्या वेळाचेर जी 2012 ते 17 घातली त्यामुळे खरेंच म्हणजे आमकां आयडिया येवप आनी त्यो समस्या समजून घेवप आनी तितलीच म्हणजे त्या वेळाचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर ताणेंय ती उखलून धरप जे आसा न्ही हाका खरेंच एप्रिशिएट करप आणि देशात अशी खंय आसली का तुमची देशाक खंयच नाशिल्ली पयलें आत्तां आनी कडेन हें जाल्लें आसा म्हणजे गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसा न्ही ताजी ट्रिटमेंट दिता पण बाकी खंयच्याच प्रायवेटान ना आणि क्रायटेरिया कितें एप्लाय करपाक लोकांक तो ट्रायबल आसता जालो तेणी ताजी सर्टिफिकेट लायली की ताजे जवळ 40 वर्सांचे वयर जाता म्हणजे अप टू म्हणजे तो म्हणजे 40 वर्सां पर्यंत तो प्रयत्न करूं शकता मग 40 वर्सां पर्यंत ताका भुरगीं जाली नासता जर जायत न्ही जाल्यार तो क्लेम करूं शकता आता 40 नंतर जाता हे आता सध्याचं सिच्युएशन हा की चडशे त्या वेळाचे एक वेगळी आसा पण आमी एवरेज धरताले की 25 वर्सां लग्न जालां आसत जर जायत न्ही किंवा एक 8-10 वर्सां ताका भुरगीं जालें नासत जर जायत न्ही जाल्यार त्या मनशान ट्रिटमेंट घेवपाची गरज आसा किंवा एक 5-6 वर्सां तरी आमी ताजें पळयतात आता आनी एक प्रश्न आलो की आतांचे जे राहणीमान आसा म्हणजे म्हाजो म्हणणं की